जे कॉलिंग अटेंशन आयज मॅडम दिव्या राणेन हाडलें आसा ते इन फेवर ऑफ चडशे शेतकाराक बेनिफिशियल जावपाक जाय अशे विचार घेवन येयल्ले आसा. आज जे सत्तरी आनी मय ही दोनूय जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा स्पिकर ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज रुरल कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्या कारणान आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेतकार खूब आसा, पण जाला अशें की जी जमीन आसा ती गव्हर्मेंट लँड आसा आनी ताका लागून हेजे ताबो आहा तो आजून आमच्या लोकां कडेन पावलो ना. आमचे जे फाटल्या 2014 जो एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप एंड ग्रँड ऑफ लँड एक्ट जालो त्या कायद्याच्या नुसार आज सरकारान आपल्या कडेन ताबो दवरलेलो आसा आनी ती ग्रँड आयज दीत आसा लोकां कडेन. पण स्पिकर सर आयज आमच्या सरकारान जे डिसिजन घेतलेलें आसा तितून आज शेतकारां कडेन हो ताबो येयलो ना. शेताचो ताबो जर आज सरकारान तांकां दिलो आतां दीत आसा म्हणजे सतत जायत आसा, पण त्याच पुरतो रिलीफ मेळपाक लागून जे आमकां शेत पिकोवपाक लागून ज्यो सवलती मेळपाक जाय आयज खुबश्यो आमच्यो गव्हर्मेंट स्किमी हांगासर मांडलेल्यो आसा स्पिकर सर सीएमान आनी अजुनूय नवे नवे येत आसा, पण हितूंतलो लाभ आमकां मेळना स्पिकर सर. पूण हांव मागतां आमच्या गव्हर्मेंटान ह्यो ज्यो शेतकार आसा जे पिकोवपाक शकता पण कितें डॉक्युमेंटेशन सारकें नसल्या कारणान थोडेशे रिलॅक्सेशन आमकां दिवचें जेणे करून ज्यो सगळ्यो स्किमी आहा त्यो आमी एप्लिकेबल करूंक शकता. हांव सांगपाक सोदतां स्पिकर सर की एकूच एक पंप जर घेतलो जाल्यार जाग्याचे 114 फॉर्म आसल्यार ना जाल्यार ते आमकां मेळना. पण हे जर सरकारान जर आमकां रिलॅक्स केलें खंय तरी जो कसयता तेजी जमीन आसा आनी तेच्या कडेन पोजेशन तेजें आसा हें दाखोवपाक जशें ऑनरेबल मेंबरान सजेस्ट केलें की एक एफिडेविटाच्या आदाराचेर तेणी जर आपूण हमी घेतली की आपूण तें कमयता पिकयता अशे तरेचे जर स्पिकर सर एफिडेवीट जर घेतलें शेतकाऱ्या कडसून जाल्यार ती स्कीम ताका एप्लिकेबल जावपाक जाय अशें कितें तरी ते एमेंडमेंट किंवा ही सुदारणा आमकां करपाक जाय स्पिकर सर आनी ही करची अशी मागता. तशेंच दुसरें जे लॉस ऑफ क्रॉप जाता ड्यू टू एनिमल्स ताका लागून जे स्किमी एप्लिकेबल जावपाक जायो ह्यो स्किमी सुद्दां ह्या हितून इन्क्लूड करपाक जाय स्पिकर सर. आज आमी शेतकार आमचे खुबशे त्रास काडटा आनी पिकयता पण जे नासतूस जाता ह्या जनावरां मुळे हांकां जर प्रिवेंट करतलो जाल्यार स्ट्रॉंग अशे थंय कंपाउंड घालचे पडटा, फेन्सींग उबें करचें पडटा आनी दर वर्सी ते आपले मॅन्युअली करप हें शक्य जायना स्पिकर सर. कॉस्ट खूब आसता ताजो आनी लेबर कॉस्ट आसल्या कारणान मागीर लोक मागीर नॅचरली कमी करता पिकोवपाचें. म्हणून सरकारा कडेन अर्ज करता की अशा तरेचे जर इनिशिएटिव्स आमच्या फार्मरांनी घेतले आनी सरकारान जर ताका सपोर्ट केलो जाल्यार जेंचे कडेन थोडेशे डॉक्युमेंटेशन पार्ट कमी आसा तेंच्यांनी ह्या स्किमीक एप्लाय करपाक लागून आनी सरकारान ताका सपोर्ट करचें अशें मागणें करता स्पिकर.